Namaskar. You are watching Unique Goa. Six people lost their life and around 70 people injured in stampede at Sri Lairai Jatra at Shirgaon, Goa. In this connection, see comments of opposition leader Yuri Alema, MLA Vijay Sardesai, MLA Digambar Kamath, MLA Cruz Silva, and ex-senior-most officer of Goa government, Elvis Gomes. See in detail on Unique Goa. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel. तुम्ही भितर कमिटी आसा देवळाची तांकां मेळ्ळे तांचे कडेन उलोवप जालें तुमचे थोडे पॉयंट्स तुमी मांडल्या थंय मागीर जे डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे सुद्दां लोक आशिल्ले तांचे कडेन उलोवप जालें सो फूल सिच्युएशन सद्या कशी कितें आहा ना बेजिकली पयलीं सुवातेर जे आमचे लोक कालच्या दिसाक 100 जाण जे मेले इट इज अ ट्रॅजीक लॉस टू गोवा एंड वी स्टँड इन सॉलिडेरिटी विथ द फॅमिली and all the members. आज म्हाका दिसता this is for the first time such an incident has happened. आनीक जेन्ना सुरवातेक आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीन गेले we went there. There were about 5-6 people who are intubated and they are also very serious. Apart from that, 6 they're in the casualty. Then another we went to the Asilo hospital. There was the health secretary. At that time we spoke about what actually happened, what failed, whether it was which direction, and Magadista, they gave us a brief that about 74 people were totally involved, out of which 34-35 people were Yad Zagyar, they tried to save. It is a shocking incident, shocking purely because I believe that we need to look into angles of administration failure. That is why आमी कमिटी लागीं आमी उलयले आमचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर बाब कालूस बाब एल्टर we went there to know from them and when there was an incident already of one death last year, what additional precautions did the administration take, particularly when any event is organized? Basic necessity when there is a 30,000 plus crowd, the National Disaster Management Act of 2005 comes in place. Je SDM ashille, we questioned them that crowdache jitlo crowd jata lakhani lok hinga jata, crowd management, was it done properly? Surveillance, security, it is shocking to see that there was no security measures also here. They relied completely on the Devasthan cameras. The police presence, Amche Bab Amit Patkar was here in the night. He left at around 1:30 early in the morning. But it is shocking to see that despite photos being sent, whether the management has failed, administration has failed, that is the loop that we are looking at. And Och incident Potto on the last day Zaupanam, what precautions has the government taken? What precautions? Basically, I say the government, we cannot blame the committee. They are involved in several religious rituals that need to be done. But it is the duty of the government to make sure that when Lakani Loking Ayata, it is the duty of the police to make sure that the people are protected, people are safe. So, Huina Hui Magadista, there has to be a high level inquiry. This inquiry cannot be done under the Superintendent of Police, who himself is possibly part of this. Whether it is a failure on the part of the police, whether it is failure on the part of the administration, whether it is failure on the part of the government, all this needs to come out because Magadista, someone needs to take responsibility. Why did this death happen? What is the reason? Some say कोण सांगता की rope सारको गायला, कोण मोठा shock येलो when there are lakhs of people moving around. What safety norms? Why was safety norms not followed? The government of the day needs to answer. लयराई जात्रा ही गोंयची
एक सगळ्यात व्हडली जात्रा आनी सरकारान हें स्टेट फेस्टिवल म्हणून करपाचे पसून येवजण केल्ली. आतां ह्या फेस्टिवलाक भरमसाट लोक येतात हें सगळ्यांक खबर आहा. आनीक आज आमी जेन्ना पेपर वाचलो तेन्ना आमी पयलीं पळयलें की न्यूज अशी आयल्या की 1000 पुलीस ऑफिसर आनी ड्रोन्स लहराई जात्रे खातीर सरकारान युटिलायज केल्या, तांकां कामाक लायल्या म्हणून. आनी ताजी मागीर आयकूंक येता की पयलेंदा इतिहासान एक स्टॅम्पीड जावन कितलेशेच लोक भायर पडल्या, कितलेशेच लोक सिरियस आसात म्हणून. आतां हें कशें कनेक्ट करपाचें हें म्हाका दिसता एक क्लियर कट एडमिनिस्ट्रेटीव फेलियर, हो कॉलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. आनी हो सरकार इज अ सरकार ऑफ फोटो ऑप्स, की पब्लीक आपली इमेज मॅनेजमेंट करप आनी पब्लीक परसेप्शन मॅनेज करपाकूच सरकार आसा. एक्च्युअल गव्हर्नन्सान सरकार इनवॉल्वूच ना जाल्यार हे 1000 पुलीस ऑफिसर गेले खंय, आशिल्ले खंय ते, जेन्ना हें जालें तेन्ना खंय गेले ते, आशिल्ले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. आतां आमकां आयकूंक येता की SP पुलीस इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो म्हणून. SP पुलीस कसो इन्क्वायरी कंडक्ट करूंक वता? कायद्या प्रमाणे SP इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस, and such a big event comes under the district administration, not under an SP. So जो मनीस गिल्टी आसा तोच आतां इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो. अरे गोंयचे लोक ते सगळ्यान व्हडलो भावार्थ आशिल्ले लोक हे, आनी ते जर भायर पडटात एक सरकाराचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर. थंयचे लोक जे आशिल्ले ते सांगतात की एक राजू रॉंग जाग्यार लायलो म्हणून आनी ताजे खातीर हें जालें म्हणून. दुसरे कडेन एक खंय तरी शॉर्ट सर्कीट वायर देंवली आनी थोडे लोक थंयच आगताक काबार जाले म्हणून. सो हें सगळें पळोवप कोणें आशिल्लें? सरकार खंय आसा हो? हें लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्लें आहा आनीक पब्लीक हेल्थ आनी इमर्जन्सी फेल जाल्लें आहा. आतां हांवें तर मुख्यमंत्र्याचें आनीक हेल्थ मिनिस्टराचें रिजिग्नेशन मागलें. 1 आनी 2 दोगूय रिजायन जातले आनी ते कोण रिजायन जावपाचें ना हें आमकां खबर आहा. म्हणल्यार हांव रेजिग्नेशनूय मागना, पूण हांव सरकारा कडेन मागता की जे लोकांचे जीव गेल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट म्हणून एक मनशाक 1 कोटी रुपया दिवचो इमिजिएटली. आनीक सरकारान कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन थंय कामाक लावचें. आनी अशी घटना दुसरे कडेन ना जावपा खातीर फक्त फोटो ऑप्साचेर इनवॉल्व जावं नाकात. मातशें पळयात की बाबा एटलिस्ट प्रॉपर गव्हर्नन्स म्हणटा तें आसूंक जाय. आज गोंयान गव्हर्नन्स ना. गोंयान आसा म्हणटा तें फोटो ऑप्साचो सरकार जो फक्त आपली इमेज मॅनेज करता आनी पब्लीक परसेप्शन मिडिया बरोबर अलायन्स करून मॅनेज करता. हे हाजे खातीर ह्यो वस्तू जातात आनी लोकांचो कंप्लीट भावार्थ ते सरकाराचेर गेल्लो आसा. आनी ताजे खातीर हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की दाखय की आतां गव्हर्मेंट म्हणून कितें वस्त आसा म्हणून. कोणाचेर एक्शन घे, फिक्स द ब्लेम. डोंट वेट फॉर द लास्ट डे ऑफ हिज रिटायरमेंट टू टेक दीस एक्शन. इमिजिएट फिक्स कर ब्लेम. वचून लेट हेड्स रोल आनी जे कोण भायर पडल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट 1 कोटी रुपया पर हेड दिवचो. आनी हांकां खरें दाखोवचें की सरकाराक सहानुभूती आसा, सरकाराक काळीज आहा. आनी हांव आमचे पक्षाचे वतीन आनी म्हजे वतीन जे कोणाचे जीव गेल्या, जे कोण भायर पडल्या तांकां हांव कॉन्डोलन्स पास करता. जे फॅमिलीक तांकां देवान तांकां तांच्या आत्म्याक सद्गती दिवची आनीक तांकां एक काळीज दिवचें आनी कापाजदाद दिवची. हें कितें जालां तें फेस करपाक सगळें गोंय तांचे बरोबर आसा, सगळे हिंदू बांदव ताचे बरोबर आसा, सगळे गोंयकार तांचे बरोबर आहा. आनी हें सरकाराचो कंडेम करप हें गरजेचें, कित्याक हें कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटीव फेलियर आसा. शिरगांवची लईराईची जात्रा ही गोव्यातली एक अत्यंत महत्वाची जात्रा आणि ज्या जात्रेक मोठ्या संख्येन लोक वतात. सगळ्या राज्यातल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले लोक ह्या जात्रेक वतात. ह्या जात्रेक होमकुंड आसता, होमकुंडांतल्यान धोंड वतात आणि तांकां पळोवपाकय लोक मोठ्या संख्येन जमतात. आज फातोडेचेर बातमी आयली की एक अत्यंत दुःखद अशी घटना ह्या जात्रे कडेन घडली आणि ती म्हणजे तातूंत एक 6 जाण मृत्युमुखी पडले, 6 भक्तगण आणि काय ना म्हणल्यार 40-50 भक्तगण इंज्युअर्ड जाले. ही एक अत्यंत दुःखद घटना आसा. पयलीं म्हणजे हांव जे आमकां सोडून गेले त्या सगळ्या भक्तगणांक म्हजी आदरांजली ओंपता. आनी
लईराई देवी कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती दिवची म्हणून आनी तांच्या घरच्या लोकांक हो शॉक सहन करपाची तांकां शक्ती दिवची म्हणून ते देवी कडेन ती मागता. हो एक अत्यंत दुःखदायक क्षण आशिल्लो की अनपेक्षीतपणे केन्नाच कोणेच आमी चिंतलेंच ना. सडनली बातमी आयली की एक स्टॅम्पेड जाली आनी ती स्टॅम्पेड जावन इमिजिएटली 6 जाण सुमार भायर पडले आनी खुबशे लोक हे जाले, इंज्युअर्ड जाले. आमचे मुख्यमंत्री ताबडतोब थंय गेले. तांणी हॉस्पिटलांक तांकां विजिटी दिली आनी तांणी इमिजिएटली पेशंटाक खंय शिफ्ट करपाक घेतले, शिफ्ट करपाक लागले. हांव म्हज्यो संवेदनशीलता व्यक्त करता, कारण जात्रे खातीर लोक वेगवेगळ्या स्थरावेल्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयिल्ले आसा. तांकां सगळ्याक हो एक अत्यंत सामको धक्कादायक शॉक म्हणटा तो सामको, आनी एक अत्यंत वेदनापूर्ण आमकां सगळ्यांक हें जाणीव जाली की अशें केन्ना जावचें न्ही, असो प्रसंग केन्ना येवचो न्ही. हांव सगळ्या भक्तगणाच्या फॅमिली कडेन तांचे कडेन हांव तांच्या दुख्खांत सहभागी आसा आनी लईराई कडेन मागता की तांकां सगळ्यांक आरोग्य जे आसात तांकां ताबडतोब बरें करचें. सरकारान ऑलरेडी स्टेप्स घेतिल्ली आसात. GMCची तांणी ऑलरेडी टीम घाल्ली आसा आनी शक्यतो तांकां सगळ्यांक जाता तितले बेगीन बरें जावन घरा वचपाक मेळचें आनी तांकां बरें आयुश्य हांव येता आनी सगळ्यांक देव बरें. लहराई देवीची जी जात्रा आसली तेका कितें दिसता? तें कितें जालां तें एकदम वायट दिसतलो. जे 7 जाण आयकून येयला, 7 जाणांचे जीव सोंपल्यात. सो बरें दूख लागल्या. तेजे फॅमिलीक वचत आमी मागताले. ज्या जायते जाण इंजर्डूय जाल्ल्या ते हॉस्पिटलांत तेजी रिकवरी बेगीन जावची म्हणून मागता. पूण असले इन्सिडंट जावपाक शिरीपणां आसलें. कित्याक आयकलां ते भाशेन मोर दॅन 1000 पुलीस आहले थिंगा. कित्याक उलयलां ते भाशेन 1000 पुलीस आहले ते अंडर कंट्रोल जावपाक जालें. असले हेज्या पयलीं आमचे रिलिजियस एक्टिविटी अशें करून जाल्ले. जायते लोक आमकां ओल्ड गोवा पासून कितले लोक येयला. इन्सिडंट जायना आसोन ते गोवोरमेंटान कंट्रोल केल्लें. सो हें वर्सान जाता जात्रा. सो गोवोरमेंटान प्रिकॉशन घेवपाक जाय आसलें. कित्याक जाणा आसलो गोवोरमेंट कितले लोक येता ते. सो असले इन्सिडंट हेजे मुखार जावपाक शिरीपणां. सो गोवोरमेंटान प्रिकॉशन घेवपाक हिंगाच न्हू आनी की जायते जात्रा जाता. जायते आमची रिलिजियस फंक्शनां जातात असली. सो रिलिजियस फंक्शनां असले इन्सिडंट जावपाक शिरीपणां. सर लोक अशें म्हणटात की जे न्यू IPS ऑफिसर येतात तांकां कांय खबर उरना आनी ह्या खबर उरना कारणान हांगा असले इन्सिडंट जाता कित्याक ते येता आनी आपल्या तरेन करतात. ह्या हेजेर कितें दिसता तुका? ना कितें टीम वर्क अशें काम करपाक जाय न्हू. ही फर्स्ट टायम जालें ना न्हू. हें तेजी जात्रा एवरी इयर जाता. सो ते स्टाडी करूनूच तें प्रिकॉशन घेवपाक जाय. कित्याक पुलीस फोर्स आसले म्हणटात. मोर दॅन 1000 पुलीस फोर्स थिंगा डिप्लॉय केल्ले. सो ते म्हाका कोण सोंपटे न्यू वचपाना न्हू थिंगा. सो इनपूट तेंचेय घेयले आसतले. पूण सडनली कित्याक जालें तें आतां तेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. ते इन्सिडंट डेथ जे IPS ऑफिसर येता SP रँकाचे हे थंय कंट्रोल करतात पूण तांकां त्या जाग्याची वाटी खंयच्यान येवपाक ह्यो खबर उरना. सडनली ते एक दिसान टेम्पल कमिटी कॉन्फिडन्साक घेवपाक जाय सर न्हू. तेमी एक दिसान हे तेमी ते प्रिपेर करता ते जायत पयलीं प्रिपेर केल्लें आसतलें न्हू. 1 म्हयनो तरी तेमी ते स्टडी केल्ली आसतली. सो स्टडी करूनूच थिंगा इतले पुलीस कित्याक दवरले ते जाणा आसलें न्हू. थिंगा डेंजरस कितें जाल्यार आहा म्हणून देखून इतले पुलीस थिंगा दवरले. मोस्ट अनफॉर्च्युनेट जे कितें लहराई देवीच्या जात्रेक वीच इज व्हेरी फेमस. म्हाका याद आसा M. बॉयर सुद्दां त्या काळान तेजे एक गोंया बोमाय वचून येता रेलीला म्हणटा तितून तेजो आस्पाव आसा शिरगांव जात्रेचो. सो इतली फेमस ही जात्रा थंय असो स्टॅम्पेड वीच इज अनप्रेसिडेंटेड. म्हाका केन्ना अशें आयकूंक ना की गोंया खंयच्या फेस्तांक किंवा जात्रेक असो स्टॅम्पेड जावन लोक मेल्ले. सो फर्स्ट टायम अशें जालां. इट इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. आमची डिपस्ट सिंपथीज जे कोण मेल्या तेंचे फॅमिलीक आनी जे इंजर्ड आसात ते बेगीन बरे जावचे ही आमची मागणी ऑन बिहाफ ऑफ सिटिझन्स फॉर डेमोक्रेसी गोवा. एट द सेम टायम अशें दिसता की एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तातूंत एक प्रोटोकॉल आसता पळय. प्लेसीस ऑफ मास गॅदरींग
मोठ्या संख्येन लोक जे जमा जातात थंय एक स्टँडर्ड प्रोसिजर आसता वीच इज टू बी फॉलोड. आतां जालां कितें हालींच्या काळान हें सगळें एअर कंडिशनान बसून चलोवपाचें राज जालां. ऑफिसर जाल्यार चड. आतां तुमी म्हाका जर विचारलें तो नॉर्थ गोवा जो डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसा कलेक्टर ताणें खरें म्हणजे हेजेर डायरेक्ट जबाबदारी घेवंक जाय आसली. हेजेर एक रॅकी करून सगळे लूप होल्स जे आसा ते प्लग इन जावपाक जाय. कित्याक इट इज अ सिट्युएशन की लोक इतलो जमा जाता की यू हॅव टू हॅव युअर सिस्टम्स इन प्लेस. कालच स्टेटमेंट पळयलां आमी इतले पुलीस आमी थंय पोस्ट केल्या, तितले पुलीस पोस्ट केल्या. इतले पोस्ट करून फायदो कितें जालो? इनोसेंट लोक मेलो आनी कितलेशे जखमी जाले. सो हे एअर कंडिशनान बसून जे चलता राज तें बंद करात. आनीक म्हजी मागणी चीफ मिनिस्टराक तुमी ग्रावंडार देंवया तांकां. हे पळय बसून अशें आतां ह्या दिसांनी गरमी ते आनी भायरूच सरचे ना हे गरमेन. सो ते जे पगार खाता टॅक्स पेयराचो तांकां भायर घालात आनी तांकां धाडा फिल्डाचेर एक्झॅक्ट रियलिटी कितें ती पळोवपाक. हें जावपाकूच जायना आसलें. आज जर गोंयांत स्टॅम्पेड जावपाक लागल्यो जाल्यार वी आर लायक टचिंग सिटीज लायक दिल्ली. हालीं ते रेल्वे स्टेशनार स्टॅम्पेड जाले, लोक मेले. सो ही परिस्थिती फुडें अशी निर्माण जायना जावपाक आनी टू एवर्ट डेंजर्स इन फ्युचर कारवाई करचीच पडटली. कित्याक प्लेसीस ऑफ मास गॅदरींग गोंयांत खूब आसा. हालींच आमी पळयलां एक्सपोजिशनाक कितले मिलियन्स ऑफ लोक येवन गेले ते. सो अशें घडोवंक जायना. यू हॅव टू पुट युअर सिस्टम्स इन प्लेस. दीस इज नथींग टू डू वीथ रिलीजन ऑर एनीथींग. जंय जंय लोक जमा जातात थंय तुमी तुमचें सिस्टम सारकें चलपाक जाय. सो असो न्यूज येयला की जायते लोक ते दोरी घातलो ते दोरयांक घुसपावन. इनिशियल रिपोर्ट्स जे आयल्या तेजेर आय डोंट वॉन्ट टू डिपेंड एनी माय स्टेटमेंट ऑन एनी इनिशियल रिपोर्ट्स. कित्याक एक्झॅक्टली कितें जालें तें आजून लोकां मुखार ना. लेट द ट्रूथ कम आउट आनी ताजेर एटलिस्ट एक ज्युडिशियल इन्क्वायरी घालपाची गरज आसा. हाव इट कूड हॅव हॅपन. आतां दोरयांक घुसपोन पडले काय आनी कितें जालें नाव देर इज नो पॉयंट इन स्पेक्युलेटींग ऑल दॅट. कित्याक जे कोण मेले ते तेंचे फॅमिलीक लॉस जाले आनी दे हॅव टू सफर दीस अननेसेसरीली. जे कोण इंजर्ड आहा वॉट वील हॅपन टू देम वी डोंट नो. बट ट्रिटमेंट चालू अशें म्हणटात. सो देर इज नो पॉयंट इन सिम्पली सेईंग दॅट हेका लागून जालें तेका लागून जालें. आय हॅव साउंडेड अप इन वन पॉयंट एडमिनिस्ट्रेटीव जे ऑफिसर आसा कन्सर्न ऑफिसर दोज हॅव टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर दीस. ते एअर कंडिशनान बसतात. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.